मोगचनो तुम्ही सुमेस्त बऱ्या भलायकेन आसात म्हूण पातयेता तुमकां हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत ह्या दिसाचो नमस्कार पटोवन आयच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. पवित्र त्रित्वीक आमी उलो मारुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र. आज एप्रिलाची 21 तारीख मंगळार पास्का काळाचो दुसरो हप्तो. सा आन्सेल्म एक धर्माध्यक्ष आनी पवित्र सभेचो दोतोर हाचो उडास काडटा. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. 4 वळी 30 आनी 2 तावन 30 आनी 7 पर्यंत. बावाट्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो. तांचे मदें कोणूंचो खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर्व वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली. व्हड समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मनान लेखतालो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो, गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो. भुंयबाट आनी गरदार आसलेली आपणाचें पुरा विकून मेळ्ळलो दुडू हाडन धर्मदूतांच्या पांयां सरशीं दवरताली आनी धर्मदूत हर एकल्याक ताचे गरजे तेकीत तो वांटताले. अशें जुजे नांवाचो सिप्र गांवचो एकलो लेवीत आसलो आनी ताका बार्नबास म्हणजे बुजवण दितलो म्हूण धर्मदूतांनी आनी एक नांव दिल्लें. हाणें आपलें शेत विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू हाडन धर्मदूतांच्या पांयां तळा दवरलो. देवाचे व्हड उपकार. भोवन भजिनो, सुरविल्ली पवित्र सभा आपोस्तलांच्या शिकवणेन प्रेरीत जावन कसली जिणी जियेताली म्हणून आयच्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें. सुरविल्ल्या क्रिस्ती समुदायाचें जिवीत कशें आसलें गी म्हूण हांगासर आयकूंक मेळ्ळें. आयचें वाचप 4थ्या अध्यायांतलें. हाच्या की पयलें येदळूच 2ऱ्या अध्यायांती लुकान हाचो उल्लेख केला. येदळूच 2ऱ्या अध्यायांती लुकान हाचो उल्लेख केला. ते आमी येदळूच नियाळ केला. आयतारा तें वाचप आयलें. तावन 40 आनी 7 पर्यंत. धर्मदूतांची शिकवण आयकोनच्यांत भावपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक समेस्त तिरसनेन आपलो वेळ करसिताली. आपापले खासगी आस्त बोदीक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक आईबोज म्हूण दवरताली आनी जण एकले एकल्याचे गरजे प्रमाणे सोमेस्ता मदें
वांटून घेताली. दुसऱ्या अध्यायान ताणें बरयलां. आतां परत्यान 4थ्या अध्यायांत थंयसर लोकांक तो वर्णिता. तो लोक केवल देवा संगी जेजू संगी मात्र एकवटून आसलेलो न्ही, आपल्या भावा भयणी सांगाताय तो एकवटून आसलो. संबंधाची मात्र न्ही, हर एकलो. जर आमकां सगळ्यांक आसो बाप एक तर आमी भाव आनी भयण जाता. आनी अशें आसता आमी एकामेकाच्या गरजे आसता आमी एकामेकाच्या गरजेक पावचें गरजेचें. ह्या दिसांनी आमकां असलीं जायतीं निदर्शनां पळोवंक मेळटात. न्ही कोरोना व्हायरसाचे वरवीं लोक मस्त कश्टला आनी ह्या संदर्भार जायतो लोक आपणाचे उदार मोन दाखयते आसा आनी कुमोक करते आसा एकामेकाक. निजाकी ही एक बरीच गजाल. आनी असले घडीता आमकां एकामेकाची गरज समजूंक एकामेकाच्या आदाराक येवंक एक अवकाश आनी प्रेरण जावंक जाय. कार्मेल प्रेरणा मुखांतरी आमी थोड्या गरजेवंत कुटुंबांक आदार दिला. हांवें हांगासर एनाउन्स करूंक ना. कित्याक एनाउन्स करूंक ना म्हळ्यार एक कारण आसा. कितें म्हळ्यार आज सकडी कश्टांत आसा. एक कडेन आवड येताना आनी एक कडचो लोक शाबीत आसलो. तेन्ना शाबीताचो लोक कश्टांत आसच्यांक कुमोक करूंक जाताले. आदल्या वर्सांनी आमी ते कांत आसा. ते देखून म्हाका विचारूंक बरें जावना. पूण हांवें विचारिनासतनाय थोड्यांनी तांच्या स्वंत कुशेन फादर अशें कोस्टोंच्या कुटुंबाक तुमी आदार दिया म्हणून कुमोक धाडिल्ली आसा. आनी आमी ती तांच्या म्हणून कुमोक धाडिल्ली आसा. आनी आमी ती तांच्या कुशे प्रमाणेच गरजेवंतांक दिल्ली आसा. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो अनुभव आमकां जाला म्हणच्याक ही एक खरी रुजवात. सुरविल्ल्या इगर्जमातेतय असली लक्षणां आमकां दिसून येतात. त्या विशयींत हांव सडीत सांगूंक वचना. कित्याक ती वाचपां स्पश्ट आसात. हांव आयचो नियाळ आयच्या वांजेलाचेर करूंक प्रयत्न करता. त्या पयलें आयचो उद्गार जुआंवचो वांजेल वळ. आयच्या वांजेलांतलोच उद्गार तो. सर्वेस्पराक जय जय. मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय अशें ताका सतमानतेल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत मेळच्याक. सर्वेस्पराक जय जय. सांजुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 3 वळी 7-15. जेजून निकोदेमा लागीं म्हळें, तुवें सांगलें म्हणून आजा पावनाका. वारें आपणाक खुशी आसा थंय वळटा ताचो आवाज तुका आयकता. तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पवित्रत्म्या वेता तें तूं नेणाय. पवित्रत्म्या वरवीं
जल्मल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडता. निकोदेमान विचारले, हे सगळे अशें जावचे म्हळ्यार कशें? जेजून ताका जाप दिली, एक शिकोणदार तूं, तरी ह्यो संगती तूं नेनाय मू? सतच हांव तुका सांगता, जे कितें आमी जण आसाव ते आमी उलयताव, आनी जे कितें आमी पळयलां त्या विशयंतच आमी साक्ष दिताव. तरी पूण आमी साक्ष दिताव ती साक्ष स्वीकार करूंक मात्र तुमी तयार नात. संवसारी संगती विशयंत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सतमानतेल्यात? शापूत शिवाय हेर कोणीय सर्गी सोडून गेल्लो ना. जशें मोइजेन अरण्यांत सोरपाक उबारुल्लो तशें मनशापुताक उंच उबारूंक जाय. तो वडो ताका सतमानतेल्या हर एकल्याक सासनीक जिवीत लाभतलें. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या वांजलांतली एक वळ हांव घेता. पळया, आमी काल तावन जुआंवच्या वांजलांतलो 3रो अध्याय वाचूंक सुरू केला. काल आमकां आयकूंक मेळ्ळे प्रमाणे निकोदेमस एक फारिजेव आनी शिकपी जेजूक रातीच्या वेळार मेळोंक आयला. कित्याक म्हळ्यार जेजू थंय कितेंय विशेष तो देखता. देवान धाडलेलो शिकोणदार म्हूण तो ताका वळखता. ताचे सुवेन देव आसा आनी देव आसल्यान मात्र ताच्यान आजापा करूंक जाता म्हणून तो पातयेता. आनी ह्या रातीच्या वेळार जेजू आनी निकोदेमसा मदें जावचें संभाशण आमी नियाळ करनासाव. आनी ह्या संभाशणांत जेजू आज म्हणालो की वारें आपणाक खुशी आसा थंय वाळटा. द विंड ब्लोस वेर इट विल्स म्हूण. आतां हाचे विशयंत इल्लो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, मेटेरियोलॉजिस्ट म्हूण आसात. हवामान वरादी म्हूण येता पळया, वेदर रिपोर्ट म्हूण रेडिओर येता. सडावत जावन टीव्हीर न्यूजाच्या अकरेक वेदर रिपोर्ट म्हूण आसता, हवामान वरादी म्हूण. आनी थंयसर ते सांगतात की पावस येवचार आसा गे, वा डिप्रेशन जावचार आसा, वा मोड आसता गे म्हूण. वय की न्ही? कितें म्हळ्यार आमचे कडेन आतां तसली तांत्रिकता आसा. आनी तुमी मोबायलार पळयलें जाल्यार घंट्याक म्हणले बरी वेदर कसो आसता गे म्हणून थंयसर सांगतात. आनी युरोपाक आमी गेले जाल्यार जे कितें ते सांगतात तशेंच घडटा. म्हळ्यार तितली क्लियर जावन स्पश्ट जावन तांकां कितें घडटलें, हावो कसो आसतलो म्हूण सांगूंक जाता. इंडियान थोडे पटी तशें घडना. पूण जेजूच्या काळार तशें न्ही. जेजूच्या काळार हावो वा वेदर वॉज अ बिट ऑफ मिस्ट्री. केदळा वारें येत, केदळा आवर येत, वा हे सांगूंक बारीकच कश्ट आसले. खंयच्या कुशीन वारें येत म्हणून सांगूंक कश्ट आसले. सायक्लोन आयिल्ल्या वेळार आमचे सायंटिस्ट सांगूंक शकतात ह्या
कुशीतावन या कुशीन वाळते आसा, इतलें स्पीड आसा, ह्या देशातावन ह्या देशाक येते आसा म्हूण, वय की न्ही? पूण जेजूच्या काळार तशें न्ही. आनी हे एक मिस्तेरच. केदळा वारें येत, केदळा पावस येत, केदळा वत तापोतो, हे सांगचें बारीक कश्टांचें जाल्लें. जेजू हो एक मिस्तेर वापारणे पवित्रत्मो आमच्या जिवितान आयिल्ल्या वेळार कसलें बदलावन घडूंक साध्यता आसा म्हूण शिकयता. कशें वारें केदळा येता, खंयच्या कुशीन वाळटा, सांगूंक असाध्य गे. तशेंच जेन्ना पवित्रत्मो आमच्या जिणयेंत आयिल्ल्या वेळार तो आमकां खंय व्हरता, कशें चलयता, कितें करता, कसली बदलावन हाडटा म्हूण सांगूंक साध्य ना. जेजूक तितलें सांगूंक जाय. भोवन आनी भयणीनो, पवित्र आत्म्याचें नडतें म्हळ्यार जेन्ना पवित्रत्मो आमच्या जिवितांत काम करता तेन्ना तो काम करिना. आनी त्या देखून आमकां त्या मनशाक पळयतना कितें विशेष दिसता. न्ही, जे कोण देवाचो अनुभव जोडलेलो आसा, जो कोण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक ताचें जिवीत डिफरंट आसता. साद्या मनशा बरी तो चलना, साद्या मनशांनी उलोवचें बरी उलयना, साद्या मनशांनी रिएक्ट करची बरी तो करिना. ताचें वेगळेंच. आनी तें आमकां समजूंक जायना. कशें वारें एका कुशीतावन आनी एका कुशीन वाळचें आमकां समजूंक जायना. आत्म्याच्या येण्यान भरलेल्या ह्या व्यक्तीचें जिवीत तेंच जेजू आज निकोदेमाक सांगता. कितें म्हळ्यार निकोदेमूस जेजू सरशी चड जाणवाय जोडूंक, चड उजवाड जोडूंक आपणा लागीं आसले डाउट्स क्लियर करूंक तो आयिल्लो. आनी ह्या संदर्भार ताचे डाउट क्लियर करचे मात्र न्हय, ताका नव्यान जल्मोवंक पवित्र आत्म्यान बरोवंक तो ताका आपोवणें दिता. पळोवन न्ही भयणीनो, आमच्याच जिविताक आमी एक नदर मारया. चिंतिनातले भशेन कशें वारें खंयच्या कुशीन घुंवता, खंय वाळटा तें आमकां सांगूंक ताचीच खुशी करता. तशें पवित्र आत्म्याचो अनुभव तुमच्या जिवितांत जाल्लो आसा गे? चिंत्या आमचे ते एक सवय आसली. आनी कितलें खंयचें एक घडीत कोणाचें एक शिकवण वा कसलो एक अनुभव आमकां त्या सालितावन मेकळें जावंक प्रेरण जोडिल्लें घडीत ना गे. आनी उपरांत आमी बसून पळयतना सोरोप येतालो, बिडी सिगरेट ओडटालो, पूण त्या एका रिट्रीट उपरांत हांवें सोडलें तें. कशें साध्य जालें न्ही गे. पयल्यान म्हाका सोरोप पियेनासतना रावंकूच जायनासलें, कूड सकली कामताली. पूण आतां पळय, असलीं सरप्राईज घडितां तुमच्या जिवितांत जाल्लीं नान गे. म्हाका थोड्यांनी सांगलेलें आसा, फादर हांव ही एकसुरी रावतेल्या मनशांनी सांगलेलें, आनी म्हाका जायतें बें दिसतालें. पूण आतां प्रत्येक जावन हे सदांय देवाचें उतर वाचून नियाळ करचे मुखांतर बेंच ना म्हाका.
कितेंय जावं दी हांव तें फूड करूंक शकता म्हणचें एक धैर्य म्हजें थंय आसा. पयलें म्हाका कितलें भंय दिसतालें म्हूण ना. हें एक पवित्र आत्म्याचें काम न्ही गे म्हाका भोवन निबडिनो. आनी असलीं घडितां जायतीं आसात आमच्या जिवितांत. आमकां ती उडास ना की ते आमी त्या दृश्टेन पळोवना. पूण आतां पळयलें जाल्यार त्या घडितां विशीं नियाळ केलें जाल्यार खंडीत आमकां हें सत दिसून येता. एकच फावटी चिंते नासले भशेन आमच्या जिवितांत बदलावण जाल्ली आसा. खंडीत जावन बऱ्याक वायटाक न्ही. ताका म्हणचें पवित्र आत्म्याचें वारें खंय तावन सुरू जाता, खंय तें आमचें जिवीत संपयता तें आमकां कळना. पळय आज एक तें होमवर्क करा तुमी. तुमचे इतल्याक बसून तुमचें जिवीत व्हरोन पळया. आनी असलीं जायतीं घडितां म्हाका भोवन निबडिनो आमकां मेजूंक मेळटलीं. खंडीत जावन भोवन निबडिनो आमकां मेजूंक मेळटलीं. खंडीत जावन कित्याक आमचें तें हर एकलें तें पवित्र आत्मो आसा. आनी खंडीत जावन आमी ह्या पवित्र आत्म्याच्या त्या एका स्पिरिताक प्रेरणाक आमी अवकाश दिल्लो आसा. आनी अवकाश दिल्ल्या वेळार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत बदलावण जाल्ली आसा. आपलें जिवीत जिवंक आमी देवाचो आदार मागया. हेचें किर्तन देवाची महिमा वाखणटा. पवित्र आत्म्याक आमकां दिल्ल्या पासोत ताचे मुखांतर आमचें जिवीत मार्गदर्शन करचें पासोत ताका आमी अर्गां दिवया आनी मागया. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. सांगता म्हणया सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. पदवेची अधिकाराचो पाटो ताणें पेंगटाक बांदला. श्लोक सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. पृथ्वी तुवें तीर केल्याय ती बिलकूल हालची ना. अरंबतावन तुजें सिंहासन घट उबें आसा. ससनातावन तूं आसाय. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो भरला. तुजें उतर सर्वेस्पोरा केदींच हालना बदलना. संसार सरासर तुज्या घरान सांगतेली पवित्रताय. श्लोक सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो भरला. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदाई तशी आता आनी सदां सर्वदा आमेन. भोवन आनी भडिनो आज बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे फ्रानीत डिसोजा हंगलूर कुंदापूर तावन, रायना लोलिटा सुवारेस सस्तान उडपी तावन, डियोना लीशा कार्लो बंटवळ तावन, निखिल मचादो पेर्नवसम रमतात हांकां तुमचे नांवी. तशेंच हो नियाळ आयकतले पैकी कोण बर्थडे संभ्रमतात तुमकां सुमेस्तां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादां तुमचेर आमी सगळां मागता. तशेंच डॅरल आनी लविना डिसोजा मीरा रोड तावन, जल्मस रायू आनी मोनिका मोंतेरो मैसूर तावन लग्न जिविताचो दीस आज संभ्रमतात. तुमकां तशें हेर खंयची जोडी आज काजराचो दीस संभ्रमतात तुमकां सुमेस्तां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमी मागता. तशेंच लिओ पिंटो मीरा रोड, लिओ डिकुन्ना वामत पदाव देवदीन जाल्लो दीस सर्वेस्पोर देव तांकां सस्नीक विशय फावो करून दी म्हण आमी मागया. कोरोना व्हायरसच्या पिडेंत वळवळतेल्यां पासून आमी मागया. ही पिडा बोरान वाळते आसा. एदळूच जायतो लोक अंतरला तांच्या आत्म्याक शांती आमी मागया.
हे पिडेंत वळवळतेल्या मनशांची जतन आमची नर्सां, दाक्तेर आनी इतर सिब्बंदी करते आसात. आपणाकी पिडा लागची आसा म्हणल्या भिरांतेन ती काम करतात. आपणाचो जीव रिस्केर घालून पिडेस्तांची सेवा करतात. ह्या संदर्भार तांकां सर्वेस्पर देव सर्व विघ्नांतलें राखून दी, तांकां सुस्निकाय दिवन दी, धैर्य दिवन दी म्हूण आमी मागया. तशेंच आमच्या खासकेत्या संपुस्तेमय मागया. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, हो नियाळ जर तुमकां वेळार मेळना, वा कोण धाडटात ती थोडे पटी धाडिनात, वा धाडटना वेळ जाता जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी गांव. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, आनी तुमकां सुख नासतना तें आदल्या रातींच हांव धाडून दितां. म्हजे नंबर आसा 9481263229 63229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.